नमस्कार. आम्ही पळयतात आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो आणि सगळ्यांच्या गोस्ताचो चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. मोगाच्यानो, डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमच्या सांगाताक येतात साबार कलाकार, जाणी तियात्र पालकार जायतीच नामना जोडल्या, जावं ते ॲक्टर, सिंगर, डायरेक्टर, प्रोड्युसर आनी उलोवंक येतात आमचे लागीं आपले जिवीत. आनी आयज आमच्या सांगाताक अशेंच एक मालगोडे यंग बडिंग आर्टिस्ट आसा, न्हय दुसरे कोण बाय वॅलेन्सी डिसूजा. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gamche som wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva teatris. वॅलेन्सी बाय, नमस्कार आणि तुका दिल से येवकार. देव बरें करूं. तुज्या कोलेची सुरवात कशी आनी केन्ना जाली? म्हजी सुरवात सांगची म्हटल्यार म्हजी सुरवात इकोजीनसान जाली. जेन्ना हांव ल्हान आसलें तेन्ना दोतोनीक वेताच आमी सगळीं जाण, आनी दोतोनीक गेल्या उपरांत तुका जायते कार्यावळींनी भाग घेवपाक मेळटा, जायते कार्यावळी आसता. अशेंच एका वर्साक म्हाका पयलेच जेन्ना 8 वर्सांचें आसलें तेन्ना मदर्स डे सेलेब्रेट केलेलो. त्या कार्यावळींत म्हाका सायबिणीचें भक्ती गीत म्हणपाक सोयग मेळलो आनी त्या म्हटल्या उपरांत मातशी भिरांत दिसताली पयलीं, बट म्हज्या कॅटेकिस्टांनी म्हाका जायतो आपलो आदार आनी सहकार दिलो. तशेंच इगोर्जेन आसलेल्या पाद्रींनी सदांच आपलो सपोर्ट दिलो आनी त्या कातारांतल्यान वो त्या गितांतल्यान म्हाका आजुनूय बळ मेळ्ळें आनी आजुनूय मेळटा कितें म्हज्या जिवितान फुडें व्हरपाक. म्हणजे वॅलेन्सी बाय देवाच्या आशिर्वादान आनी देवाच्या मोगान माचयेर पावली. तियात्र पालकार केन्ना पावले आनी कशें पावले? तियात्र पालकार अशेंच आतां इगोर्जेनूच पयले कार्यावळी, मागीर इस्कॉलांनी, मागीर उमकी थोडी वर्सांनी जाल्या उपरांत गांवच्या तियात्रांनी. ओके. पयलो सोयग म्हाका बर्नार्ड सिल्वेरा हाणें दिलो. हो समाज असोच चलतलो म्हूण सांगचें म्हटल्यार फकत काताराच म्हणटाले, बट ताणें म्हाका एक्टिंगांनी भाग घेवपाक चान्स दिलो. ओके. मागीर म्हूण तूं साल्वादोर दे सिल्वेरा, एंटनी रॉड्रिगीस हाणें म्हाका जायते तेंको दिलो आपणाचो आनी चान्सूय दिलो आपणाच्या तियात्रांनी एक्टिंग करपाक. म्हणजे ही जाले गांवचे तियात्र जाले, फेस्ताचे तियात्र जाले. पूण उपरांत कॉम्पिटिशन ते कला अकॅडमी जाता थिंगासर वो प्रोफेशनल माचयेर तूं केन्ना आनी कशें पावलें? कॉम्पिटिशन तियात्रान जुसे दे माजोड्डा हाणें म्हाका सोयग दिलो एक्टिंग करपाक आनी त्या वर्साक सी डी सिल्वा जज आसलो. ओके. सो म्हाका एक्टिंगाक मेरीट सर्टिफिकेट फावो जाली आनी समजा म्हाका फर्स्ट चान्स सी डी सिल्वा आपणाच्या तियात्रान दिलो. ओके, गुड. शिक्षा तियात्रान. म्हणजे वॅलेन्सी बाय सांगता, जरी तो तुजो वावर बरो आसत जाल्यार तुका कोणूय रोखडेंच उखलता, रोखडेंच आपल्या पंगडान घेता. सी डी सिल्वा बाबाक आमी देव बरें करूं म्हणया, कित्याक तुका पयली संदी दिली ताणें प्रोफेशनल माचयेर येवंक. सी डी सिल्वा बाब, तूं बायची इंटरव्यू पळयता जाल्यार तुका आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटात, दिल से देव बरें करूं म्हणटात. जेन्ना तूं एक आतां प्रोजेक्ट घेता तेन्ना त्या प्रोजेक्टाचे म्हणजे तुजी स्टडी कशी आसता तुजो रोल बरो करूंक? जेन्ना स्क्रिप्ट येता तेन्ना स्टडी करता, वाचता, 1 आनी 2 फावटी न्हू जायते फावट वाचता आनी जें कितें कळना तें हांव डायरेक्टरा कडेन विचारता. जे कितें डिफिकल्टीज आहा ते डायरेक्टर सांगता. आतां तूं एक बरें कलाकार, बरें गावपी, कोयरांतल्यान वयर येयला. कोयर आयज तुजो आसा, तूं काजारी, तूं तियात्रीस, सो सगल्यो ह्यो तिनूय भुमिका सांबाळटना तुका त्रास जायना? म्हणजे कश्यो कितें सांबाळटा तूं ह्यो भुमिका? कितेंय करतलो जाल्यार तुका घरच्यांचो सपोर्ट पयलो जाय. ओके. आनी तो म्हाका आयज लेगीन मेवला, आदीय मेवलेलो, आतांय मेवला. 11 वर्सां आसतना मामी सगल्याक सपोर्ट केला. मामीचेच उद्देशी आयज हांव ह्या पालकाचेर आसा. होय. कित्याक मामीन म्हाका केन्नाच एकलें साडूंक ना. आदी लायक म्हाका ट्रॅवलिंगाक लेगून खूब प्रॉब्लम जाताले
आनी आमी कालांगूटसान सावथाक ट्रॅव्हल करता म्हणल्यार खूब राती कोडे हय. बसी आसनाल्यो सो हांव सिडी सिल्वाच्या तियात्रान लेगून मामी बरोबर रावताले मागीर म्हूण तूं आतां हांव सर जेकबाक डायना आंटी आसताली बरोबर सो केन्ना एकलें म्हणलेलें केन्ना रावंक ना म्हज्या लायफान आनी हुंचोरी रावपाक संदी मेवल्याच पूण आतां कॉयर काजारी एक दू म्हणजे एक आनीक येपतियात हे सांबाळटाना तुका मातशें वयर सकयल होय जायना तेच ते आंकवारपणारूय म्हाका मामीचो सपोर्ट मेळटा आनी आतां काजार लेगून जावन घोवाचोय सपोर्ट आहा आनी घोवाच्या गोच्च्याचोय मामी डॅडीचो सपोर्ट म्हाका जायतो आहा कितें कॉयर आसल्यार वच कितें तियात्राक लेगून केन्नाय लेट जाली आपूण लेगून व्हरोन पावयता सो तो मेन सपोर्ट तुजे जायतेच रोल बरे लागले लोकांक त्या पासून तूं तियात्रांतल्यान फिल्मांनी पावलें रोसफन बाब जेकब बाब हांच्या सांगाताक तुवें म्हणजे तांच्या पंगडांनी तुवें जायत्यो भुमिका केल्यात सो तुजो एक्सपिरियन्स कसो कितें आसलो ह्या डायरेक्टरा मदें वावुरतना आनी खंयचे खंयचे डायरेक्टर तुका मेवले सर जेकबाक नासल्यार आतां म्हाका 9 वर्सां जालीं आनी सर जेकबाक कडच्यान हांव जायतें शिकलां आनी आजुनूय शिकता आनी पयलें म्हटल्यार टायमाचो म्हत्व टायम पंक्च्युलिटी हुंच्यान केन्ना कितें करपाक जाय हुंच्या टायमार आसपाक जाय तें हांव ताचे कडच्यान शिकलां आनी कसो कमिटमेंटूय करचो तो हांव ताचे कडच्यान शिकलां सर रोस्पन्साच्या तियात्रान हांवें चड हें करूंक ना एक सिजन केला बट ताचे कडच्यान म्हाका जायतो मोग मेवला अशें जावं म्हण सिडी सिल्वा जावं मागीर फादर मायकल जावं मागीर तोसिफ सिडी सिल्वा तुका सांगला ते परी पयलींचो आमचो डायरेक्टर अशें जायते जावं म्हण कॉम्पिटिशन्स एडमन जायत्याच्या तियात्रांनी एक्टींग करूंक म्हाका सोयीक मेवला ओके ओके आमच्या जिवितांत जायते बरे वायट प्रसंग येतात आमी तियात्राच्या पालकार वावुरतना आमच्या लायफान वावुरतना तुज्या जिवितांत एक तियात्रीस्ट म्हणून कितें बरो वायट अनुभव आयला बरोय मेवला वायटूय मेवला ओके एक चेडूं वस्तोरी म्हणल्यार जायतें आयकोचें पडटा हय जायतें सोदचें पडटा म्हाकाच न्हय पूण म्हज्या आवयकूय एक चेडूं एक ओरोस कितें जालें की हांव कोणाचो रिप्लेसमेंट करतालें मॅक्सी पेरेराचो आनी हांव मारगांव बस स्टॉपा कडेन उबें रावलेलें बसीक कोणेन वचून मामीक सांगलें आगो चेडवाक जेवण ना म्हणून भायर बसीच्यान थिंगा रस्त्याचेर दवरला सो एक आवय जावन भुरग्याचें आयकोपाक बरें दिसना बट म्हाज्या मामीन म्हाका केन्ना डिमोटिवेट करूंक ना सदांच मोटिवेट केलें आनी आयज तिच्या साताराक लागून आयज हांव हिंगा पावलां म्हाका बाय वॅलन्सी डिसोजा आमच्या सांगाताक आसा ते म्हणटा मामीन आपल्याक जायतोच सपोर्ट केला आनी मामीक लोकांनी कितेंय सांगलां बरें वायट मामीन तांचें आयकोन घेवंक ना मामी आपल्या धुये बरोबर रावली आपल्या भुरग्या बरोबर रावली आनी ताका तेणें इतलेंच सांगलें बाय तूं वच मुखार हांव तुज्या बरोबर आसा हीच मागणी हांवूय आयज करूंक सोदतां नवे भुरगे येतात नवी चेडवां येतात नवे चेडे येतात तांचे माय पाय लागीं तुमच्या भुरग्यांक जरी तर हे टॅलंट आसा जाल्यार मुजरत तुमी तियात्र पालकार एक्टिंगेच्या पालकार धाडचे कित्याक ह्या पालकाकूय जाय तो बरो फुडार आसा आनी तोच फुडार तुमच्याय भुरग्यांक फावो जातलो वॅलन्सी हो जालो तुजो एक वायट अनुभव मामीन कोणें तरी कितें सांगलें पूण मामीन तें तिका कुशीक काडून पॉझिटिवली घेतलें तुका मुखार धाडलें आनी बरो अनुभव कितें उगडास उरपा सारको उरला तुज्या जिवितांत बरो अनुभव म्हणजे एक हांव शिकला की एक वरस अशें जालें हांव कातार म्हणून स्टेजीर वयर सोदताना म्हजो ड्रेस फाटल्यान पिसलो म्हाजोच पांव पडोन ड्रेस म्हजो पिसलो सो लकीली हांवें आनीक एक ड्रेस एक्स्ट्रा कॅरी केलोलो सो ते मेरेन सावन हांव सदांच एक एक्स्ट्रा कॉस्ट्यूम कॅरी करता आनी कॅरूय घेता कॅरूय घेता फक्त पांय पडचो ना हय आनी सेकंड थिंग लायक आतां हांव भुमिका करता लोकां कडच्यान म्हाका जायतो मोग मेवला युट्यूबूय तुजो आसा तो युट्यूबाचेर तुजे फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा युट्यूबाचेर सांगचें म्हटल्यार एज अ तियात्रीस्ट म्हूण म्हाका कोण वळखनासलो पूण जेन्ना हांवें युट्यूबाचेर कातारां घातली लोकांनी जायतो लोक म्हाका वळखूंक पावलो हांव देव बरें करूं म्हणटा जोविटन बाबाक ताणें म्हाका मोटिवेट केलें युट्यूबाचेर कातारां घालपाक तशेंच सगळ्या म्हज्या कंपोजरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा जावं म्हजें फेवरेट आवडीचें कातार आवडो कालजाचो जे आगुस्तीन कोयलोन कंपोज केलेलें तशेंच गोडमा लॉरी बाबान कंपोज केलेलें तांच्या खूब आभारी आनी हे व्यूज म्हाज्या काताराचे जायते जाल्यात आनी म्हूण तूं लायक सेकंड ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका नेविल पेरेरा ताचे बरोबर हांवें जायती डुएट्सां म्हणल्यार ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हाका संदी दिली देखून तेच बरोबर तुज्या ऑडियन्साकूय होय तुमकांय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा बाय वॅलन्सी
बाय बॅलन्सी तुजे आयज मेरेनच्या जिवितांतले लायफांतले प्रवासांतले तुका आवडलेलें कातार ताचे 4 लायनी आमकां आयकोंक मेळ्ळो. म्हजें गीत म्हटल्यार पयलेच म्हजें सुरवात केलेली तें म्हणूंक सोदता. Okay. देवभक्ती गीत. Maria mai curpici cotavi sol mololi Maria mai Jesuci Maria mai moci Maria mai curpici Cotavi sol moleli Maria mai Jesuci Maria mai moci. बॅलन्सी बाय तुजें हें गीत आयकताना देव मंदिरांत पावल्ल्याचो भास जालो. आनी खरेंच सांगचें म्हटल्यार प्रदीप बाब हे गायनांतल्यान म्हाका अजुनूय घोटाय मेवता. जेन्ना हांव केन्ना आतां बायकान ट्रॅवल करता राती कडेन घरा येवचें पडटा सो हे कातार म्हणत येता केन्ना घरा पावता कांय कळना. सो देवाचो आशिर्वाद आमच्या सांगाताक आसूंक जाय. देव आमच्या सांगाताक आसा हो भावार्थ आमी दवरूंक जाय आनी तेन्नाच आमकां आमच्या जिविताची वाट बरी सफळ जाता. जे भशेन तूं सांगता रातचें पावता तेन्ना आपूण घरा पावूंक लेट जाता जावं कितें जाता जाल्यार हें गीत गायत येता. देवाच्या सांगाताक तूं आसता. देव तुका सांगाताक सांगाताक आसून लेगून म्हाका देवान सांडूंक ना. आयज तूं एक तरणाटे कलाकार नवे कलाकारूय भायर सोदतात तांकां तुजो संदेश कितें? नव्या कलाकारांक एकूच सांगूंक सोदता कोणूय कितें म्हणो तुज्या नशिबान कितें बरयलेलें आसा तें तुका मेवतलेंच. कोणूय तुका डिमोटिवेट करूं वो कितेंय करूं तुज्या नशिबान देवान बरयलां तें तुका मेवतलेंच. देवाचो आदार घे फुडें सर. देव तुज्या सांगाताक सदांच आसा. वॅलन्सी बायन सांगलां तें एक तरणाटे कलाकार. तुमकां कोणेंय कितें वायट म्हणलें तुमी तें घेवन मनाक लावन घेयनाका. कित्याक तुमचो वावर तुमी करीत रावात आनी तो बरो कसो जातलो हाचेर मातशें तुमी लक्ष दिवंक जाय. आनी जोरी तर दुसऱ्यान कितें म्हणलें जाल्यार ती एक आपल्या वावरांत येयल्लो एक फातर धाकटोसो तो कुशीक काडात आनी मुखार पावला मारात. जंय तुमचेंच आसतलें. वॅलन्सी बाय चॅनल 8 अशे तुजे भाशेंच्या मालगोड्या कलाकारांचे नव्या कलाकारांचे इंटरव्यू घेता डायरेक्ट दिल से कार्यावळी ताचेर तूं कितें म्हणटा? पयले स्वातेर हांव जयवेन बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. ही संदी म्हाका दिली म्हण. जशें परी हांवें तुका सांगलां की तियात्रान थोडो म्हाका लोक वळखना युट्यूबाचेर थोडो लोक वळखता. गोडेक आतां हिंगासर इंटरव्यू दिला म्हण आनीक थोडो लोक वळखत. आनी लायक आतां आमची जायती कलाकारां आसा. आमी सगल्याचें जिवीत नको कितें तें ह्या एपिसोडांतल्यान आमकां जायते कोणाचें जिवीत अनुभवूंक मेवलें. ओके वॅलन्सी बाय म्हणटा की डायरेक्ट दिल से कार्यावळी वरवीं तियात्रिस्टाचे लायफ ताचे पर्सनल लायफ आमी तियात्रिस्टांक पालकार पळयतात पूण तो खरेपणी कितें जियेता तें आमकां कांय वेळार खबर आसना. ती खबर ह्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन मेळटा. बाय तुजे आनीक फ्युचर प्लॅन कितें आसात? केन्ना तुका दिसोंक ना आपणें एक तियात्र काडचो म्हणून? हांवें तियात्र काडलेलो. ओके खंयचो? कोरेजमाचो तियात्र ताणें म्हाका अभिषेक केला. हो काडपाक म्हाका मायकल ग्रेशियसान आपलो तेंको दिलो. तशेंच आमचो पादवीकार फादर पॉली ताणें म्हाका जायतो आदार दिलो. फादर रॉयल आनी फादर आमचो रोमियो गुदिनो आमी कॅथिकॅटिकल एसोसिएशनाक लागून हो तियात्र केलेलो. आनी 35 शोज हांवें एज अ नवे डायरेक्टर 35 शोज 40 दिसांक 35 शो केले. 35 शो केले. आनीक नवो आतां तियात्र काडपाचें प्लॅनिंग ना? काडपाचें आसा. ओके जायते प्लॅन्स आसा. ओके केन्ना भायर सरतलो? सद्याक हे वर्सा काडपाक आसलें आमचें लायक कमींग इयर. पळोवया देव आदार दिता ते प्रमाणे करपाचें. ना वॅलन्सी बाय जरी तर तुज्या मनान आसा जाल्यार तुवें पावल मुखार घालूंक जाय. तुवेंच सांगलां देव सांगाताक आसता आमी पावल मुखार घालीत वचोंक जाय. आनी आमी तुका बरें यश आवडटात तुज्या ह्या नव्या तियात्राक जावं तुजे ज्यो कितें नव्यो येवजण्यो आसात तांकां. देव बरें करूं. वॅलन्सी बाय चॅनल 8च्या उल्याक जाप तुवें दिली आनी डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तूं सहभागी जालें. त्या पासत आमी चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान खूब खूब उपकारी. आनी ही तुका ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची. देव बरें करूं. मोगाच्यानो हे आसले बाय बॅलन्सी
डिसोजा अशेच बरे बरे कलाकार नवे कलाकार आमचे भेटेक येतले उलोवंक आमचे लागीं तांच्या लायफाची डायरी सांगोंक डायरेक्ट दिल से तेन्ना चुकून नासतना तुमी सगळीं जाणां पळयत रावात तुमचो मोग दवरात चॅनल 8चेर आनी तुमच्या मोगाच्या कार्यावळीचेर डायरेक्ट दिल से Viva Beatriz,